आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। मीरबाग बंधारा वाचवण्यासाठी स्थानिक नागरिकांनी सावर्डे पंचायतीवर मोर्चा काढत तीव्र आंदोलन छेडले। आंदोलकांनी पंचायत कार्यालयाला घेराव घालत सर्व सदस्यांना आतमध्येच रोखून धरले। परिस्थिती अधिक तणावपूर्ण बनली जेव्हा संकेत भंडारी यांनी एका पंचसदस्याच्या गाडीसमोर झोपून निषेध नोंदवला। त्यांना बाहेर पडण्यापासून अडवले। आंदोलन उग्र होत असल्याने परिसरात सध्या तणावाचं वातावरण निर्माण झालंय। एक तर आमकां थंय मेळपा येना आनी आमी हांगा हेंकां मेळपाक जाल्यार हे पळटात बुकलान आमी जेवण हाडला दिव्या रे म्हणून जेवपाक बेस्ट लॉ एंड ऑर्डर बी हेका नाका ना दिसता वसा तेका वचपा आसा म्हाजे गाडी घाला वस नाका नाका वस रे तू ना वचोन तेका अरे बस तो इतलो हे करून वयतलो सुद्दां वस कशें वचतले तो वचना आमी आसा तू बस अरे तू बस तुका लागून जालें अशें जातलें तू सांगलो सपोर्ट हांव येता म्हणून सांगलो 2 मिनटान येता कितें तरी आतां तुका लागून जालें तूं मातसो राव मरे आतां तेय बी कितें हालचाल करपाक पावना ही तशी न्ही आतां तेय आतां पुलीस सुद्दां आसा तूं पूण आतां तुका 1.5 दीस जाले मरे आतां तो एक दीस तर येयला आमी सर्वीस बोलले तेका लागना आमगे घर बुट्टा म्हणल्यार तो आमगे रिप्रेझेंटेटिव्ह न्हू एक दीस येयला मरे हो एक दीस येवना फाटल्या राव न्हू सगळ्याला प्रॉब्लेम एके गांव बुडना एके गांवात देवळ बुडना एके कॉपेल बुडना आमगे शाळा बुडना आमगे जिम बुडना आमगे क्लब बुडना हेका लागना एक दीस येयला तो प्रोटेस्टा तुम्ही आसा फाटल्या आसा हे काणी सांगता आमकां हे या मरे आतां बसा मरे आमच्या वांगडा आमी हांगा लोक आमी उपाशी हांगा बसले आनी हे वयता कितें फकाण चालले हांगा आमी फकाण करपा आयल्या लोक बाय कितें फकाणां तेक सोड तेका तो कितें करता पळोवया कॉपरेट कर हे बंधाऱ्या लागून मेन म्हळ्यार आमची ही सगळी गांवची जी जाणटी आसा म्हाका खरेंच काल खूब वायट दिसलें कित्याक आमची थोडी भरपूर लोक न्ही आमची ती मेडिसीन घेतात। काल थंय आमी दीसभर रावली तांकां थोड्यांक त्रास जाले ती रस्त्यार बसली आनी आमची पंचायत जी आसा न्ही ते सामके बाद लोक ते न्ही कॅपेबल ना ते सिटाचेर बसपाक। काल आमकां अशें जालें आमकां दिसलें की हेंकां सगळ्यान भिरकाटून काडून हेंकां खुर्चे वयल्यान उडोवचें। इतले बाद लोक इतले ते करपाक शकता हे आमी केन्ना इमेजिनूच करूं नाशिल्ले। पयलीं तेणी म्हणलें 30 ml मागीर 50 ml आनी आतां पळयत जाल्यार 60 ml तरी आतां अजून खुला आसा तेंचो कितलो पर्यंत जातलो खबर ना। मागीर आमी आयकलें की आमी जी जाणां आशिल्ली ते 280 कोटी आतां पळयत जाल्यार तेंचे 400 कोटी ह्या प्रोजेक्टाचेर हो मिराबाग इल्लो आसा गांवांत तुमी 400 कोटी हांगा घालतले। आतां काल आमकां कळ्ळें की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो आमच्या कोणाच्या हिता साठी न्ही। हो जो प्रोजेक्ट आसा हो अंबानी नवो तयार जाला अंबानी खंय म्हापा हो प्रोजेक्ट घालता प्लान करता आनी ताका उदक जाय म्हणून ताका हांगच्यान उदक व्हरून तागेल्या जाच्यान घालता। अंबानी कितें कमी आसा अंबानी कितें कमी आसा म्हणटा हांगा आयलो काय दुसरो अंबानीच्या नांवान दुसरो अंबानी जावपाक सोदता आपूण अंबानी जावपाक सोदता आसतलो मे बी अशेंय जावं शकता न्ही। आतां खरोच तो अंबानी घालता काय आमच्या हे देशान गोंयान आनी कोण अंबानी जावन ते करूं सोदता अशें आतां आमकां क्वेश्चन मार्क पडला। अंबानीच्या नांवान आनी कोण तरी दुसरो अंबानी तशें जावं शकता न्ही आपूण अंबानी म्हणून अरे अंबानी कितें कमी आसा मे बी अशें जावं शकता आमी ना म्हणना पूण हांव म्हणटा हे आमगेलें इल्लेंशें गोंय हें नश्ट करून हे अंबानीले पोट भरपाक तुमकां कोणी सांगला आनी तुमकां अधिकार कोणी दिलो। हे गोंय आमचें पाट घालून हें करपाक तुमकां अधिकार कोणी दिलो। अरे हो मिराबाग जो वाठार आसा हो आमचो गांव कोणाची इंडिविज्युअल ही प्रॉपर्टी न्ही हो मिराबाग करायला गांव आनी तुमकां कोणी रायट दिलो हो हांगा आमकां पाट घालपाक जी आमची सुख शांती आमी खरेंच हे लोक न्ही इल्लेशे गांव म्हळ्यार आमी इतले सुख शांतीन हांगा जगताले कसलेच कोणा प्रॉब्लेम नाशिल्लो। काल आमी पंचायतीन गेली जाल्यार हेंचे कडेन आन्सर ना कोणा कडेन आन्सर ना म्हाका खबर ना हें कितें म्हळ्यार एक प्रकारे जर पळयत जाल्यार पंचायत आसली किंवा लोकल पंच आसलो किंवा पॉलिटिशियन जे आसा हे तुमकां खंय तरी घुसपडून दवरपाक पळयता आनी अंबानी अडानीच्या नांवान हे खंय तरी तुमकां फसोवपाक प्रयत्न करता। तेंच्यांनी कितें केलें खबर आसा पयलीं आमच्या गांवांनी तेणी उदरगत केली इलो आमच्या गांवांत कितें दिसलें लोकांक हो बरो डेव्हलपमेंट करता। अरे आमच्या लोकांक बाबड्या हें खबर नाशिल्लें जी बकरी
तिका आमी मान करतात, तिका बरे पयली न्हाणयतात, बाशिंग बांदा पाशेक बांधता, कपला लायता, हार घालतात, मागीर उरून कत्तल करता. अरे आमकां लोकांक हेच खबर ना की हो डेव्हलपमेंटाच्या नांवार आमकां इल्ली चॉकलेट दिवन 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 आमकां न्हंयक व्हरून बुडयतलो म्हणून आमकां खबर नाशिल्लें. तरी हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की आजून पर्यंत जर कोणी हे दोळे बंद करून दवरले कडेन आसा न्ही जाल्यार हांव गोंयकारांक सांगता, उठा गोंयकारांनो, जागे जायात, उठात गोंयकारांनो, जागे जायात. आमी सगळ्यांनी एक जावन हे गांव जे बारीक बारीक गांव आसा आनी आमचें गोंय आमचें साल्वार करया. हांव इतलेंच मागता. ही मनाची पोटातली पोटतिडक आसा. ज्या पद्दतीन गांवचो जेन्ना सत्यानाश जाता, एक बकरेचें उदाहरण दिलें काला भाबेन हांणी पळयलां आमी. बरें पैकी एक मनशाक राजकारण्याक बरें तेल लायलें आनी कशें थापण मारपाचें ते कांसुलार थापण मारलें आसा. आजून त्या राजकारण्यान सुदारचें आनी ह्या लोकां बरोबर आजून उबें रावचें. आनी एक बाई सांगता तुमकां, काल आमकां सरपंचान सांगलें की हांगा एक पोलीस दवरिता, हे जे खड्डे मारल्या पळय न्ही, आनी आमचो पंच म्हणपाक लागलो हे जर पुरोवपाचें आसा न्ही जाल्यार आपुणूच पयलीं थंय माती घालता. माती आतां तो खोंडारान घालता काय खंय घालता तें आमकां खबर ना, कित्याक आजून पर्यंत तो हांगा आयली ना. आनी दुसरी म्हणजे आमच्या सरपंचान सांगिल्लें की आमी पोलीस दवरता थंय जे खड्डे आसा न्ही. काल आमचे थंय ती पयर 3 भुरगे थंय पडपाचे आशिल्ले, देवा कृपेन ते वाचले. आनी तेणी आमकां सांगलें आमी त्या एरियेक सील करूं ना न्ही, आमी थंय पोलीस दवरतात राखपाक. गोरू अजून कोण ना, अजून कोण ना. म्हाका दिसता भाभी चड करून म्हाका दिसता तुमगे कोण तरी पंचान सांगलें म्हणटकीर माती म्हाका दिसता पांडवाचो बंदाराचो बांद बांदलो आसा, थंय एखादें माती बीन घालपाचें अशें कितें आसतलें. अरे साक्षात पांडवां ते पॉसिबल जालें ना आनी हे खंयचे रे राक्षस येवन हांगा बंदारे कितें बांदतले. देवाक शक्य जालें ना, तें मनीस कितें करपाक शकता. हें उदाहरण आसा जुवारी न्हंयचें. आमी तिका म्हणटा आवय आमची, आनी ज्या आवयच्या पोटार 2 कुडकी करप बंदारो घालून आनी उदक जें आमी म्हणटा भरती आनी सुकती अशा न्हंयचेर बंदार जावपाक शकता ना, जावपाक शकना. आनी आमी हांगा जमल्या कित्याक आमकां बंदारो नाका म्हणून जमल्यात कळ्ळें. आनी हो बंदार आतां कोण अंबानी बिंबानी तयार जावन आतां उदाहरण म्हणल्यार ह्या अंबानीक हाडपी कोण, ह्या अंबानीक हाडपी कोण हांगा. अख्खो सरकार हांगा रिस्पॉन्सिबल आसा. आनी मेन म्हळ्यार आमच्या गांवाक पावपाक आमचो पंच संजय नायक. अंबानीक खबर आशिल्ली हांगा जमीन आसा म्हणून. बरोबर. ही म्हापा ती म्हैसाळ डेमाकडे ते आतां कॅम्पा म्हणून पळय तेंगे कंपनी येता. कितली जाणां कामां लायता म्हणून सांगल्या खंय. फाटले दीस आतां हांगच्यान कोणा दोंगर कापपाक गेलो, कोणा ट्रक लायता आनी हो सगळे लोकांक पिश करता, दिशाभूल करता. जेन्ना हांगा सोल टेस्टिंग करपाचे आयिल्ले पळय तांकां कोणी हाडलेले, हो पळय आमचो गांवचो अंबानी संजय नायक. कळ्ळें. हो संजय नायक जो आसा तो मोठो डबल अंबानी जाल्लो आसा. आनी अख्खो गांव हो आमचो तो सामको नाशाडी करपाक उठला. काल तेणी सांगलें आमी तुमचे बरोबर आसा म्हणून. खंय रे ती टायम कितलो जालो. तुमकां आतां जालो टायम तुमकां कितलो. प्रत्येक वेळा सांगता आपूण तुमचे बरोबर आसा म्हणून, पूण असो एकच स्टेटमेंट वतना मिडियाक की आपूण लोकां बरोबर आसा म्हणून. ते डायरेक्ट ओपनली सांगनात, ते कुजबूज करता भितर बसून, मागीर भायर येतात आनी तेंचे पयलीं डिस्कशन मागीर लोकांक ते कितें आमी कितें सामकें पिशीं धरल्या हेणी. काल पंचायती तेणी तेंच केलां, भितर गेल्या ऑफिसांत बसल्या सगळीं कितें उलयल्या, भायर येवन सांगलां. आतां खंय रे ते पंच आनी पोलीस खंय रे ते गेले. हांव संजयाक विचारता खंय रे पोलीस आनी तूं खंय रे. तूं कितें आउट ऑफ स्टेशन आसा आतां. अंबानी हाडपाक गेला परत आमकां भितर उडोवपाक. काल तुमी पोलीस हाडले, पोलीस फोर्स हाडून तुमी आमकां ओडपाक सोदताले, आमी तांकां आयकलें ना. कळ्ळें. आमी फक्त आमगे रिस्पेक्ट कसो आमी सायलंट सगळें केल्लें आसा. हे कितली हुशार ती आमकां खबर आसा. एकट्यान कोणें हात घातलो सगळ्या भितर उडयतले, मागीर अंबानी हांगा खड्ड्या हाडपाक तांकां सामकें इजिली मेळटले. हो तेणी धरलेले आनी हो आसा तो सामको कळिनारच जावन आसा. सगळी नाशाडी करपाक उठला. हेजें पोट भरलां. हेणे बाजारात शॉप घेतले कडेन आसा, खंयचे कडेन आसा. अरे ते म्हाका सांग वयर फार्म हावज आसा पळय ते कितें तेगे लिगल आसा. ते लिगल आसा तो आतां लोकांक पळय धमकी दिता हें करतलो. तेगेले पयलीं कितें आतां तो जोडटा कितें रे इतलें करपाक. तो जोडटा कितें कितें आसता कळ्ळें. ते फक्त हे अंबानी तयार केल्या तेणी आनी ते पोट भरतात. आमकां स्वता कश्ट करपाक जाय. आमी स्वता कश्ट करून पोट भरतात. ते लोकांक ते आतां माडोवपाक सोदता. आनी हे जे पळय आतां आमकां मातशें गांवां आमगे पळय थंडसाय आसा ती नश्ट करून आमची घरां आतां ते 400 कोटी प्रोजेक्ट म्हणटा तो साळावले डेमा पेक्षा व्हडलो प्रोजेक्ट. बरोबर. जेन्ना हे हांगा अर्दे काम करतले तेंगेले कंप्लीट जातले अर्दे तेन्ना हे लोकांक म्हणटले तुमकां हे नोटीस आयल्या तुमकां हांगा काडटात कारण तुमकां धोका आसा म्हूण तेन्ना सांगतले. आनी जेन्ना काम स्टार्ट करतना ते आमकां सांगपाक वचनात.
ही सगळी तेणी सामकी करून दवरले कडेन आसा केन्ना कोणाक कितें करपाचें हे भयंकर हुशार जाले कडेन आहा अंबानी हे सगळे हे कालचो आवाज आयचो आवाज आनी 15 दिसांचो आवाज हितूंतल्यान कितें संदेश तुमी सरकाराक दिता? हो बंधारो आमकां नाकात कित्याक जाणा आमच्या हांगासर कोण सर्विसेक ना आमी कश्ट करता आनी पोट भरता हे पळय आमचे सायटीक भाट आसा त्या भाटान हांव नाशणो रोयता भाजी रोयता मिरसांगो रोयता आनी तितून आमी रोजगार चलयता हो बंधारो बांदून आमकां कितें मेळटलें सरकाराचो पोट भरपाचें आमकां कांयच हें ना तितून हो बंधारो आमी जावंक दिवचेच ना आनी कालचो पयरूचोच गजाल 2 दीस जाले आमी हांगा सगळीं हांगासर आंदोलनाक बसलेलीं सकाळीं येता ते सांजची सांज मेरेन बसता भुरग्यांक आमच्या स्कुलाक अभ्यास खाण जेवण सगळें आमी सोडून हांगा बसता कित्याक हे आमकां बंधारो नाका ताका म्हाजो चेडो 6वी शिकता म्हण ताका ट्युशनाक घालपाक लागून धाडपाक लागून हांव 5 उठलें आनी चेड्याक सोदता चेडो खंय आसा म्हाजो ते 3 जाण थंय व्हडलो खड्डो मारला तेंच्यांनी थंय पावले आनी थंय ते उबे आसा खंय आनी तितून मानगी आसा सर आं आनी जर ते उदकाक पिशे भुरगे म्हाजो तो चेडो सामको उदकाक पिसो समज एक उडी मारली तेंच्यांनी उडी मारली आमी भुरग्यांक खंय सोदताले आसले आं म्हाजो भुरगो म्हाका ना जावन वयतलो आसलो हेंचें कितें तुका पयर सांगलें न्हू पंचाक सगळे सरपंच बीन येयल्ले तेन्ना हें पुरय म्हणून तेंच्यांनी कित्याक पुरयलें ना सद्या आमचे घर ते खड्डो मारलो पळय न्हू ते आमच्या फाटल्यानच आसा म्हाका तेक्कोन आसा आनी हांवें ते पयर भुरग्यांकूय तिगाय भुरग्यांक ते सारके ते हेजेर उदका दडेर आसा ते हांवें पळयलेले ना हांवें त्या भुरग्यांक थंयचे धांवणयलेले फारसा आतां ते पडले जाल्यार हो सरकार कितें करतलो हांकां भुरगे खंयचे हाडून दितलो आवय बापायक तेज्यान ते पुरो कित्याक जायना सद्या आमकां खूब त्रास जालो 1 वर्स जालें आमी अशे त्रास काडले की फाटल्यान आमकां घरां रावपाक सुद्दां आमकां नाका आशिल्लें की आमी घर खंयचें बांदलें अशें आमकां जालें आमकां अशें ते क्रॅकर घालून आनी हें घालून आमचें सद्या घर अशें हालतालें म्हाजी भुरगीं शिकता एकटी फर्स्ट इयर आहा पूण 12th आशिल्लें कितें बाबडे एग्जामी सुद्दां अशें के इतले डिप्रेशनाक गेलें की म्हाजी भुरगीं डिस्टिंक्शनां येवपाचें फर्स्ट क्लासा येयलें इतलें बरें ना जालें की आमकां इतलो धुल्लो आनी हें आमकां खूब त्रास जालो आमी कितले फाटी प्रमोद सावंता फुड्यान गेलीं गणेश गांवकारा फुड्यान गेलीं पूण आमचें कोणेंच आयकलें ना लास्ट थंयचो हें केलो म्हण तूं जालो पावस पडलो उदक भरलें आजून थंय तळें भरलें आहा की तो पुरो ते कोणाच्यानच तो पुरो जायना इतलें आमकां आजून सुद्दां आमकां फाल्यां सकाळीं आमची धड कसरत थंय खूब घरां आसा लायनीन घरा त्रास जावपाक शकता की आमी मागता की सरकारा कडेन तो पुरोवचो आनी आमकां हो ह्या गांवां पळय त्रास करून आमकां हो भंडारो हांगा नाका अजिबात नाका